Hello and welcome to this edition of Goa 365's Goa This Week. With us are our reporters from all over the state. However, for this episode, we will be discussing the news that has been hitting the headlines for the past couple of days. The entry of the Trinamool Congress into Goa through IPAC, agency which has been with TMC even during the Bengal elections, as well as the push by the Aam Aadmi Party with its chief and Delhi CM Arvind Kejriwal coming to Goa and basically letting the cat out among the pigeons. Now, this has to be seen with the background of the BJP being the ruling party and the till date main opposition, the Congress. However, the Congress has been in a sense in disarray, with lots of congressmen themselves talking to TMC, and there have been stories that one of the senior people, Luisin Faloro, has met Prashant Kishore and is in touch with this. Churchill has got calls, who is from the NCP. The other MLAs also are in touch. And this forced the Congress to have an emergency meeting in Delhi. However, I would like to speak to our reporters so that they can tell us what exactly is the situation on the ground. I would like to talk to Salset, because now Salset has become really hot, the flavor of the week, so as to say. Ramesh, सांग आमकां सालसेतीत कितें चलता सगळे. एक फेस्टिवल कावा जाले, चतुर्थी आता दुसरी फेस्टिवल चालू जाले, सांगा. एक व्हडले म्होव जाले कडेन आसा. गोंय म्हणटा एक म्होवाचे, पयलीं म्हणटाले कितें गोंय हे भांगराचे खाणी म्हणटाले, पूण आज गोंय हे म्होव जाले कडेन आसा. कित्याक व्हडल्यो व्हडल्यो ज्यो आतां सगळ्यो नॅशनल पार्टी आसा त्यो आतां गोंया येवपा लागले कडेन आसात. आनी हेचें एकूच कारण म्हळ्यार आतां जे इलेक्शन आसा 2022 हे इलेक्शनाची हें आसा. पॉइंट आता काँग्रेस म्हणटा दॅट ही नॅशनल पार्टी येता गोंयान. काँग्रेस हुंयची पार्टी. राहुल गांधी, सोनिया गांधी, राजीव गांधी, ते सगळे हुंयचे गोंयकार ना. काँग्रेस इज ऑल्सो नॅशनल पार्टी, बीजेपी इज ऑल्सो नॅशनल पार्टी, सगळे नॅशनल पार्टी. गोंयची पार्टी हुंय कोण ना एक्सेप्ट फॉर NGP आणि सुदीन दवडेकर. ओके, प्लीज रमेश, गो ऑन. म्हणून म्हणलां की गोंया आतां म्होव लागले कडेन आसा म्हणून. सगळे गोंयाक स्वता 40 आमदार, 40 सीट हे म्हणटरेक ह्या 40 सिटां खातीर हांगा गोंयाक कितली म्होव लागला म्हणटा तें आतां कळटा. आतां पयर जे दोग जाण MP त्रिणामुलाचे येयले ते चर्चिलाक फोनाचेर मेळ्ळे, लुइजिना फुडें उलयले, इवन फिलिप नेरी फुडें उलयले, ते बाबाशाना फुडें उलयले. वास्को जे लिडर आसा त्यांची खुबशे त्यांचे कडेन उलयले कडेन आसात. म्हणटरेक ह्या हेतूंक जेन्ना लुइजिना विचारले आमी, तर लुइजिन कितें म्हणटा, ते आमची फ्रेंड. कित्याक जो PA संगमा पयलींचो जो स्पीकर आसलो लोकसभेचो, तेजी चेडूं आसा ते तृणमुला आसा. म्हणटा तेजे वयल्यान आपल्याले लिंक म्हणतो. म्हणटा आपल्यालो तशें उद्देश कांयच ना की आपूण काँग्रेस सोडून हितून वचपाचो तृणमुलाक. फक्त तांणी एक आपल्याले बरे फ्रेंड म्हणून तांणी फोन केला म्हणटा ते, आनी तेजे आपणें उत्तर दिलें. पूण आपूण इतलो सिनियर आसतना आपूण सोडून वचपा ना हें तांणी पयलीं क्लियर केले कडेन आसा. दुसरे कडेन जो चर्चिल आलेमांव आसा तेजे अजुनूय उलोवणी चालू आसा. आनीक चर्चिल NCP आसा, आनीक NCPचे हे सगळे कितें म्हणटात चर्चिल बी, की आमी अलायन्स करपा आसा तेंचे कडेन. कित्याक तृणमूल पार्टी ही सेक्युलर पार्टी म्हणटा ते आमी अलायन्स करपा आसा, न आमी AAP कडेन करपा ना. म्हणटकीर खंय तरी हांगा जें कितें शिस्ता तें बरें कितें शिस्त अशें दिसता. पूण हे जर सगळें जर पळयलें जायत, आतां बाबाशानय तांकां एप्रोच जाले कडेन आसा, पूण बाबाच्यान अशें क्लियर आन्सर अशें म्हण कांय दिलें ना. कित्याक तो म्हणटा की पळोवया मागीर, अशें करून खूब जायत जाण येता म्हणटा आमकां विचारपाक, आमचे हेजेर हें आसात पूण नांव सांगना. म्हूण अशें करून तेंची हें चालू जाले कडेन आसा. हेतूंक हें जें सगळें हें करता आसतना ह्यो जर पार्टी ज्यो येतल्यो, ह्यो सगळ्यो डॅमेज सद्याक काँग्रेसीक करतले. म्हणजे काँग्रेसीच्या आतां तुमी पळयला काँग्रेस सामकी थंड जाले कडेन आसा. तृणमुला खातीर काँग्रेस सामकी थंड जाल्या. म्हणटकीर त्यांचे आवाज काय ना. एक कितें हरशीं प्रेस कॉन्फरन्स घेवन व्हडली व्हडली ते स्टेटमेंट काडटाले. आज पर्यंत त्यांचे स्टेटमेंट हेजेर कांयच ना. न्हू त्यांची फक्त लिडरा एकट्यान कोण तरी काल कितें प्रेस घेवन सांगला, पूण हे जे सांगते सुद्दां सारकी ना.
लुईजीन म्हणटा तू काही सारखे ना म्हणून जे सांगता आपल्या अप्रोच जाल्ले ते बेस्ट अप्रोच जाल्ले खंयच्या इलेक्शना ह्या एजर म्हणून अप्रोच जाल ना म्हणते आपल्या सोडपाक जाय जाल्यार आपण केन्ना सोडटा आसलो पण आपण काँग्रेस सोडून आपण वचना म्हणटर हे जे सगळे पयले तितून भितर आप येले कडेन आसा आप खंय तरी वयर सरपाची सरता आनी हे फ्री ते फ्री दिता म्हणटात जर गोंयांक जर सगळी जर फ्री जर हेणी दिले जाल्यार सरकार चलतलो कसो हो एक Yeah, but Ramesh, one thing that you have to take into consideration. The free has started dole balls last election BJP जिंकल्या तेका लागून याद दवर आणि आता हे पार्टी BJP उदक फ्री दिता लास्ट टाइम डोल दिल्या बायल्यांक पैसे दिल्या मागीर मायनिंगाचे हे दिल्या फॉर पीपल हू आर नॉट एड्युकेटेड सो द डोल हॅज ऑलरेडी स्टार्टेड आता हे लेवल मातशे आनीक लेवलार वयता दिवंक ना म्हणून काय ना बीजेपीन चालू केल्यात तेका लागून प्रॉब्ली लास्ट टाइम दे गॉट सच दे आर इन गव्हर्नमेंट टुडे या रमेश सांग तेच सांगता तेच सांगता हांव तेच सांगपाक सोदता हांव ट्राय करता तेच सांगपाक की जशी ह्यो सगळे पार्टी येवन आपूण हो जर उदक दित म्हणटा तो लायट फ्री दित म्हणटर एक गोंया रोखडे उदक फ्री जालें आतां उदक फ्री जालें म्हणटा रोखडे एज्युकेशन आप म्हणटा एज्युकेशन आमी फ्री करताले म्हणटा ही जी फ्री करता करात लोकांक बेनिफीट मेळ्ळो हेचो नाजाल्यार गोंय हे तुमी सोमते पयलीं पुर्तुगीजां विकलेले ते भशेन तांकां व्हरोन विकचे बी पडते कित्याक ह्यो ज्यो पार्टी येयल्या त्यो आतां हेंच करपाक सगळी जर फ्री जर दिवपाक लागले तर गोंय चलयता कोण मागीर कशें चलोवपाचें क्वेश्चन मार्क आसा Okay, forget about that. What I want to know, no, wait. What I want to know, no, आता in Salset सगळे वोटराचे it is of the Congress votes, right? Salset majority voter Congress मरे, not BJP, right? सारखे? ना. Okay. आता सगळी काँग्रेस मेजॉरिटी काँग्रेस. नाव आता why तुझे हिसपान हे सगळे पार्टी येता ते सालसेत कित्याक पयले येता बिकॉज काँग्रेसान कांय करूंक ना और काँग्रेसान ऑपोजिशन एज अ ऑपोजिशन फेल जाल्या ते सगळे थिंग ना दे कुड हॅव गॉन टू नॉर्थ दे कुड हॅव गॉन टू पोंडा दे कुड हॅव गॉन एनीवेर बट ते सालसेतीन कित्याक लोक काँग्रेसीचेर बेजार आहा रमेश पळय ग्लेन लोक जे आसात हे काँग्रेसीचेर आनी बीजेपीचेर बेजार जाले कडेन आसात हे खंय तरी लोक आसात ते न्यू फेसीस सोदतात यांची बेजार येईल म्हणून सांगतात जो लोक उलयता तितलो यांचो बेजार येयला म्हणून न्यू फेसीस सोदतात न्यू पार्टी पावल्या पुरो म्हणटात ते आनी हेय उलयता की आमची गोंयची जी पार्टी एक सुद्दां फुड्यान ना एमजी म्हणलें जाल्यार एमजी ते लोक हो जो सालसेत बेल्ट आसा तो एमजी लागीं करना म्हणजे खंय तरी गोंयची जी पार्टी आसा ही एक तयार जावपाक जाय आसली आता तुम्ही गोवा फॉरवर्ड म्हणटा पण गोवा फॉरवर्ड एक सालसेतीक अशें कांय वळचें ना तेका नॉर्थाक कितें आसा सालसेती एक फातोर्डा सोडले जाल्यार फातोर्डा स्ट्रॉंग कडेन वरचे लोक ते गोवा फॉरवर्ड स्ट्रॉंग आसा पूण स्ट्रॉंग आसा पूण मुखार पळोवच पडटलें कित्याक जो इलेक्शन लागीं पावता कॅन्डिडेट उबी रावतात त्या हेन करता आनी सालसेतीक मेन म्हणल्यार यांचो लक्ष जे आसा सगळे इलेक्शनाचेर ना सर्टन जायते जे MP आसात या मिनिस्टर आसा हेणी दुसऱ्या नांवाचेर सालसेतीक खुबश्यो जमनी घेवन दवरले कडेन आसात लोक उलयता तशें कळटा की ह्या त्या जमनी खातीर हांगा इलेक्शन लडोवपाक सोदता म्हणून आनी एक वटेन लोकांक ते जाय कित्याक जाय की हेंचो लोकांचो बेजार येयला हे जे पॉलिटिशियन पयलींचे आसा तेंचे खरंच बेजार येयला ते दोळे मुखार नाक म्हणटा आतां ह्यो इतली पार्टी येतात आप डॅमेज कोणा करतली काँग्रेसी करतली तृणमूल कोणा करतली काँग्रेसी करतली म्हणजे ज्यो पार्टी येतात ह्यो सगळे काँग्रेसीक डॅमेज करतले म्हणटा ना बट कित्याक लोक आय एग्री ना आय एग्री डॅमेज करतली म्हणजे कित्याक डॅमेज करतली कित्याक काँग्रेस हॅज फेल्ड आय एम आस्किंग यू स्ट्रेट क्वेश्चन वाय आर दे गोइंग टू डॅमेज काँग्रेस डॅमेज म्हणजे कितें डॅमेज म्हणजे आता रमेश आता पळय तूं रिपोर्टर तूं तुजें काम सारकें करता जाल्यार तुका कोण डॅमेज करतलो तूं काम सारकें करना जाल्यार मागीर डॅमेज तशें न्हू इज इट लायक दॅट काँग्रेस हॅज फेल्ड दॅट्स वाय दीस पार्टीज आर कमिंग सांग रमेश सारखे काँग्रेस हांगा फेल जाले कडेन आसा ते कित्याक म्हणटात की काँग्रेस भुरगीं तयार करता आनी काडटा आनी हेंका विकता म्हणून हो तांकां एक चड हें जालां आमी लोकां मदीं आमी झगडटात हे काडया ते काडया म्हणून आनी हे एक जातात म्हणटरेक हांगा लोक बेजार जावन आसले आतां काँग्रेस म्हणटा कितें काम केलां एक्वायर केलें आनी जमनी काडल्या आनी लोकांक हेंका दिली म्हणटा ते
पण व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट आमकां तुमी आमची गांवां जमनी दवरनात म्हणून हे लोक बेजार जाले कडेन आसात. काँग्रेसीन पयलीं एक्विजिशन सगळे करून उडयले, सगळी जमनी घेतल्यो आणि आता हे लोक बोवाळ मारता की काँग्रेसीन हे केलं म्हणून आता बीजेपी मुखार व्हरता म्हणून हे काँग्रेसीचे काम म्हणते काही ना म्हणून हे तरी कित तरी चलता आतां करतात म्हणटरेक हेचेर सामके बेजार. आतां तुम्ही पळयला लोकांक कांयच नाका. लोक आतां ह्या देवळो प्रोजेक्ट मोपा एअरपोर्टा खातीर लोक बेजार आसात. सगळी हेचे खातीर लोक बेजार आसात. कांयच ना म्हणटा ते. Okay. Anyway, that issues will go into later. Yeah. Thanks. Thanks very much. I'll come back to you. Now, Hiru, what is the situation in your in Murmugaon Taluka? What is the situation there? Forget about the Vasco, but what about the villages? What is the situation there? Who is going to be the main opposition? Is the Congress is still the main opposition, even though they have not performed? Or are people looking for options? See, ultimately BJP is the government. They are the main party. आता opposition आहे. Opposition कोण? आणि is Congress has got the capacity to be that main opposition, or they just because they are BJP नाका काँग्रेसीन कितें काम केला in the past to show their opposition to the government? What is it? Tell me, Hiru. सांगपाचें म्हटल्यार जशें पळयता की गेल्या मग आमी 4 सीट जे आसले बीजेपीचे सीट जिखून येयल्ले हांगा आनी बीजेपीचो भालो किल्लो म्हणून म्हणटाले. पूण ह्या फावटी थोडे फार चेंजीस दिसपाक मेळटले आमकां, बिकॉज लोक थोडे जायते जाग्याचेर लोक बेजार आहा आनी संताप आपलो व्यक्त करपाचे आहात. बिकॉज अजून मेरेन ओपनली येवन आपण जशे जशे आमी लोकां कडेन उलयतात तशें म्हणटात की ह्या फावटी आमकां चेंजीस जाय म्हणून अशें आयकूंक येता. आनी खुबशे कडेन आमकां दिसता जशे विलेज एरिया जशे कासावली आनी हिंगा खंय तरी आमकां थोडे जे मायनॉरिटीजचे वोट्स आहात हे खंय तरी डायवर्ट दुसऱ्या वाटेन जाल्ले दिसून येतले. काँग्रेस एक जशे म्हाजे कलीग म्हणटाले काँग्रेसीक बाकीचे जे वोट्स टीएमसी जावं आम आदमी जावं आरजी हे खंय तरी इफेक्ट करतले बिकॉज कितें जाला की बिकॉज ऑपोजिशनचो रोल जो आसलो ह्या फावटीचो तो रोल खंय तरी प्ले करतना दिसून येवंक ना. म्हणून एक वाटेन खंय तरी एक मार बसूं शकता बिकॉज जो ऑपोजिशनाचो रोल आसलो आनी जो लोकां मदीं काँग्रेसीन जो आपलो विश्वास घट धरपाक जालो तो विश्वास तेंच्यांनी एकठांय करपाक पावना. जायते इश्यूज आसले, जायते विशय लोकांचे विशय आसले ते खंय तरी बऱ्या तरेन हँडल करपाक जाय आसले. ना बीजेपीन हँडल करूंक ना फक्त आतां जे येतात ते आतां इलेक्शना टायमार फक्त आश्वासनां मेळटात की आमी हे दितले ते दितले. लोकांचे जायते इश्यूज आहा. लोक आमी पळयले की फाटल्या दिसांनी मायनिंग बंद जाले, टुरिझम बाकीचे जायते इश्यूज जाले. पण लोकांचे जे इश्यू आहा लोकांचे कितें डेली ब्रेड जो आहा डेली ब्रेड अँड बटर हे बेजीक थिंग आहा लोकांचे काम हे लोकांचे जावपाक जाय ते जायना. आयज टीएमसी येता, आम आदमी येता, आरजी येता, हे प्रत्येक जण येतात. पण मेन थिंग कितें आहा लोकांचे इश्यूज सॉल्व जावपाक जाय. आश्वासन दिले म्हणून जायना. आता टीएमसी येयल्या उपरांत जशें आमी म्हणटात की हे प्रत्येक गांवांत आतां ते लोकांक मेळपाक लागले आसा जे जशें ते तुमी म्हणटा ना की आयपॅक सारखे टीएमसी वांगडा आहा म्हणून जाल्यार आयपॅक आयज प्रत्येक विलेजीन पावपाक लागला, प्रत्येक सिटीन पावपाक लागले आसा. प्रत्येक लोकांक आनी जे प्रॉमिनंट लोक आहा तांकां मेळपाक लागलेले आसा. म्हाज्या एक फ्रेंड कलिगाकूय आयज ते स्वता मेळोन तेचे कडसून जे ग्रास रूट लेवलाचे कितें प्रॉब्लम्स आहा हे जाणून घेवपाक लागलेले आसा. सो अशे जायते इश्यूज घेवन ते आतां टीएमसी स्टडी करपाक लागले आसा. आतां काँग्रेस म्हणटा ते आतां पळय अनायन्स करपाचो विशय जो आहा तो फुडें धुकली वचत आसा आनी हेच्या खातीर खंय तरी फुडें परत एक मार बसूंक शकता. बिकॉज जर इलेक्शन फेब्रुवारीन आहा जाल्यार खंय तरी अलायन्स आतां धरूच करपाक जाय आसलें. पण ते अलायन्स खंय तरी फुडें धुकलीत आहा तितके डिस्प्यूट्स आनी वाडटले आनी लोक आनी ब्लायंड उरतले. Yeah, what about तुम्ही आता in the villages, what is this in the villages? They feel that the Congress has been a effective opposition. पळय आता तो विलेजीनी तुमचेच in the villages in your area only, रस्ते are in very bad shape. Has the opposition Congress highlighted this enough? Petrol is very bad. Everything is bad. So what exactly are the people happy with the opposition role of the opposition? Last time they gave the Congress 17 seats. Okay, half of them went, sodun di. But उरल्या तेणी opposition as a opposition केला तेणी कितें? What are the people saying on the ground? Yeah, on the ground. 5 वर्सां जाली न्हू. इफ जर कासावलीच्या कुट्टाळी जो पाड आहा तो पळयलो, जावं वास्को पाड पळयलो, जावं दाबोली पाड पळयलो,
काँग्रेस खंयच ना हांगा. काँग्रेस एकदम न्हिदल्या. बिकॉज आमी पळयलें इलेक्शन येतात तेन्ना खंय तरी काँग्रेस आपले ब्लॉक कमिटी काडटा आनी मागीर तेच्या उपरांत जी ब्लॉक कमिटी आसता ही फक्त मागीर खंय दिसूनच येना. काँग्रेस दाबोली कुट्टाळ पळयत जाल्यार मारियान रॉड्रिगीस हो इलेक्शनाक उबो रावलो लास्ट टायम. त्याच्या उपरांत एक सुद्धा फावटी काँग्रेसचे कितें प्रोग्राम जाल्ले सांग ब्लॉक कमिटी जी आसता ती खंय दिसून येना. जशें मुरमुगांव फक्त संकल्प एक हा तो खंय तरी आपल्या ब्लॉक कमिट्यान तेका घेवन कितें मोर्चा आनी कितें काडटा. अदर दॅन वास्कोसा सैफुल्ला आहा. सैफुल्ला सुद्धा आपले लास्ट इलेक्शनाक उबो रावलो त्याच्या उपरांत काय ना. सो अशें पळोवपाक गेल्यार इतले हा जे लिडर्स आहात हे फक्त कितें जालें इलेक्शनाची तिकेट मेळपा खातीर खंय तरी आपली कमिटी फॉर्म करतात. एक मेजॉरिटी दाखोवपा खातीर आपले सपोर्टर्स घेवन खंय तरी तिकेटी खातीर वयतात आनी तेच्या उपरांत तिकेट मेळप उपरांत मागीर काय आसना हे दिसून येता. तशेंच जर ऑपोजिशन रोल निवडून येयले जावं ना येवं ऑपोजिशनान हो रोल प्ले करपाक जाय. जे लोकांचे इश्यूज आहा हे सातत्यान 5 वर्सां ते कंटिन्युअस घेवन मांडपाक जाय. पण हे खंय तरी आवाज उखलूंक जाय ते उखलूंक ना. आनी पळयताले की पयलीं जेन्ना काँग्रेसचो गव्हर्मेंट आसलो तेन्ना बीजेपीचे जशे लोक रस्त्यार देंवताले आमी पळयल्या वेरियस मोर्चास पळयले वेरियस इश्यूचेर. जशे आमी स्मृती इराणी जशी सेंटराक सिलिंडर घेवन रस्त्यार बसताली तशें हांगा ते दिसून येना. हांगा लोकल आमचे लिडर्स जे रस्त्यार झाडां लायताले आयज तुमी पळयता गोंयभरांचे रस्ते जी वायट परिस्थिती लोकांची गाडयांची हालत जाता. रस्त्यांची जर लोकांक चलोन वयपाक सुद्दां भिरांत पडपाक लागला बिकॉज जायते एक्सिडेंट जावपाक लागले. बिकॉज रस्ते गाडी सेव Yeah, but this is the job of the opposition, no? This is the job of the opposition to bring it up. See, government is government. Government will do whatever it has to do. But opposition has to bring all these issues. Opposition, and who is the opposition? Congress, no? So maybe, I don't know, maybe Hiru, that maybe it's time we give somebody else a chance to be an opposition. Yeah, thanks Hiru. First thing they had a mistake of ज्यांना गव्हर्नमेंट फॉर्म करपाक चान्स आसलो त्यांना गव्हर्नमेंट फर्स्ट थिंग दे हॅड नॉट फॉर्म. तेच आता 5 वर्सां झाली. That thing they had failed and that's the confidence त्यांच्यान तो गेन करपाचो पयली एक फर्स्ट थिंग आसलो तो लोकांमध्ये कॉन्फिडन्स लो जालो. दुसरो म्हणटा तो आता जे 5 वर्सां तुम्ही ऑपोजिशनाक आसलो ऑपोजिशन तुम्ही रोल प्ले करून. आणि थर्ड थिंग नाव अगेन जेन्ना परत इलेक्शन येयला दे आर कन्फ्यूज विदिन देम they are fighting and because of that people are again in a confusion to whom to vote. And these people are coming from TMC, RG, Aam Aadmi which are coming and they are contacting various leaders and just as there some people are clean which are from new for the political. So they because of that they are getting some likes and getting from popularity from these politics. Yeah, thanks Hiru. आता कृष्णा तुझे in your area in Ponda what is the situation? It is little different from Salsett and Murmugaon. तुमच्या साइडीन कितें हा सिट्युएशन? हे आता TMC हा ओ आप हा ओ RG कितें इफेक्ट जातलो? काँग्रेस हॅज एनी इफेक्ट और BJP कितें एक्झॅक्टली आमकां एक जनरल सिट्युएशनाचे हें दी म्हायती दी प्लीज कृष्णा. सद्याक फोंडेची सिच्युएशन अशें आहा की इवन BJP मदीं सुद्दां फूट पडलेले आसा. काँग्रेसी मदीं तर फूट पडल्याच. काँग्रेसीक अशें जाल्लें आसा फोंड्याक की काँग्रेसीचो आमदार आसा आमदार आसतनाच काँग्रेसीन जे प्रेसिडेंट काँग्रेसी प्रेसिडेंट आहा ऑपोजिशन लिडर आहा थंय आनी दुसऱ्या मनशाक एक चान्स दिल्लो आसा. राजेश वेरेकार हाका थंय एक केल्लो आसा तेका मुखार काडलेलो आसा. म्हणटकीर जर काँग्रेसीचोच आमदार आसतना जर अशें जाता जाल्यार लोकांचो विश्वास आसा तो काँग्रेसीर गेल्लो आसा. काँग्रेस सगळेच कामां फेल जाल्ले आसा. इवन तांणी एकूय इश्यू काँग्रेसीन असो एकूय इश्यू घेतलो ना लोकांचो. लोकांक कितें जाय तें ताणें कांयच अजून पर्यंत काडूं ना. जे BJP कितें करता ते पळयत आसा. BJP कितें करूं ते पळयत आसा. तांकां ऑपोजिशन करपाक तांकां ताकदच ना अशी दिसता वो तांकां डेरिंगूच ना. अशें डेरिंगाचे मनीस कोणूच ना काँग्रेसी कडेन अशें जाल्लें आसा. आनी काँग्रेसी मदीं कोण जर डेरिंग करता ताका ते ओडपाचें काम करता अशें सध्या काँग्रेसी मध्ये जालां. ताका लागून लोकांचो विश्वास जो आसा काँग्रेसी वयलो तो काँग्रेसी वयलो विश्वास गेल्लो आसा. ताका लागून लोक चडशे आपा खातीर ओ RG खातीर ओ दुसरी जे पार्टीज आसा तांकां लायक करपाक लागले आसा. ते तरी कितें करतले म्हणून काँग्रेस ही आहा ती आतां सारकी न्हिदलेलीशी दिसता. जशें आमचे कलिगां हिरोनशी म्हणलां तशेंच म्हळ्यार जे काँग्रेस जे खरे काँग्रेस कोण लोक आसा ते आतां तांचे विटलेले आसा काँग्रेसीचेर अशें जाल्लें आसा. कित्याक जे कालपुरचे लोक येयल्ले आसात काँग्रेसी कालपुरचे लोक येतात आनी तांकां टिकेटी एश्युरन्स दितात. जे प्रोमिनंट मनीस जे कोण प्रोमिनंट जे पयलींसान वर्कर जे काम करतात तांकां कोण विचारीकूच ना.
अशें सध्या फोंड्या तर जाल्लें आसा. आनी दुसरें कितें बीजेपी जर म्हणजे बीजेपी मध्ये अशें फूट पडलेलें आसा की Okay, wait, one sec. Before you go to BJP, now once upon a time, at least Reginald उलयतालो, आता तेणेय बंद केलें, बिकॉज तेका सायडलायन करून उडयला, आनी तो फ्रस्ट्रेट को दिसता. तेजे बद्दल एनी दिस इन दॅट? हय इवन रवी इज अ काँग्रेस MLA, बट तो प्रेसिडेंट म्हण तेका सारको केलस करून उडयता मरे, दोगांयकूय हेका, तेका आनी रेजिनाल्डाक. हय म्हणून आता जो रिजनल एक बरो काम करतालो, रिजनल एक लिडरशीप ताणें तयार केल्ली आपल्याली, ताका सोडून ताणें ओडलं, फाटीं ओडलें. म्हणून तांकां जे कोण लिडर तयार जाता तांकां ते तयार जावपाकूच दिना. सध्या काँग्रेसी मध्ये चल्लें आसा. आनी काँग्रेस जे ऑपोजिशन म्हणटा आपण ऑपोजिशन कांयच करिना. जे पेट्रोल इश्यू जर रोड इश्यू, आता रोड इश्यू कोणें घेवप? काँग्रेसीन घेवप आसले. जे आता रोड जे काबार जाल्ले आसा सारके, जशें पयलीं बीजेपी एक रोडा एक खड्डो पडलो जाल्यार ते केळमे रोयताले, रोडाचे केळमे रोयताले आनी झाड रोयताले, हें करताले काम. हे काँग्रेसी मध्ये तशें कांयच दिसना. काँग्रेस ऑपोजिशन म्हणून आमकां फुडें जायना. अशें दिसता की काँग्रेस कितें बरें कितें घेवन बीजेपी घेवन ओगीच सायडीक रावल्ले आसा अशें दिसता. लोक अशें उलयता सारके, लोक ओपनली आतां उलयता की काँग्रेसी मध्ये दम ना. काँग्रेसी आतां काँग्रेसीचो विश्वासूच गेलो ना लोकां वयलो. लोक अशें उलोवंक लागल्यात की इवन स्वताक आपण MLA जो आसा काँग्रेसीचो MLA रवी नायक, तो म्हणटा कितें कोण पार्टेक कोण केअर करिना. जो आतां फोंड्यासून जे कितें चलता तें रवी नायक म्हणून आपण करता. जे आपण इंडिपेंडंट जे पर्सनली जे कितें आसा पर्सनलाक लागून लोक वोट घालता अशें म्हणून रवी नायक सुद्दां उलयता. म्हळ्यार जी पार्टी जी आसा ती पार्टेक आतां कोण केअर करिना अशें दिसून येता सद्याक प्रेझेंटली. काँग्रेसी मध्ये अशें जाला की काँग्रेसीक अशी फूट पडलेली आसा की बाबा एक लिडर, एक सपोज लुझीन आसा, ताका हें करपा जाय, दुसरो कोण तयार जायना. दिगंबर कामत आहा, ताका हें करपाक दुसरो कोण तयार जायना. म्हणल्यार तांची मदींच अशें जाल्लें आहा की हे कोणाकूच हे जे लिडर आसा ते कोणाकूच नाका, तांचे मदीं तांकां कोणाक नाका जाल्लें आसा. आतां एकूच काँग्रेसीक उपाय आसा, जर काँग्रेसीन जर सगळे कॅन्डिडेट जे आसा त्याचा न्यू कॅन्डिडेट दवरले जाल्यार तांकां कितें तरी एक सपोर्ट मेळोंक शकता अशें तर लोक उलयतात. आनी दुसरें जे प्रोमिनंट जे मनीस कोण प्रोमिनंट जे काँग्रेसमॅन जे आहा तांकां जर फुडें काडले जाल्यार हे कितें जावंक शकता अशें लोकांचें मत आसा. आनी जे दुसरी पार्टी जी आसा आप आहा, तृणमूल काँग्रेस जाता, हे येता ते येता. तृणमूल येयला 2 दीस जाले, आप हा 1 वर्स जाले, आय डोंट नो 3-4 वर्स जाले. लायक करपाक लागल्यात कित्याक ते कितें तरी फुडें करपाक सोदतात हे लोकांक दिसून येयल्लें आसा. म्हणून जे काँग्रेसी लोक आहा ते थोडे आपा वतात, इवन बीजेपी थोडे लोक आपा करूं सोदतात. अशें सद्या चल्लें आसा फोंड्या. तर अशें सद्या जे फोंडा तालुका जो आसा, इवन आतां म्हादेव नायक जो आतां आपा गेल्लो आसा, म्हळ्यार एक अशें जाल्लें आहा की आप खंय तरी एक आपले तकली वयर काडूंक लागले आसा अशें तर दिसता सद्याक फोंड्याच्या. तृणमूल कितें फरक येतले तृणमूल काँग्रेस पोंडा सायडीन येवंक शकता की जर if they get good leaders. Okay. रवी नायका जर कॉन्टॅक्ट केलो, रवी नायक इज गुड, बरो सिनियर लिडर आसा सारको, सिनियर पॉलिटिशियन आसा, ताका जर कॉन्टॅक्ट केलो ओ तो कितें हेल्प करूं शकता, ओ तो आपल्या स्वताचे कितें करूं शकता. कित्याक ताका अजून म्हणटा ताजे मध्ये अजून एक धमक आसा, अजून एक डेअरिंग आसा, तो कितेंय करूं शकता अशें तरेन आसा. Yeah. Thanks, Krishna. Now, Prahar, I want to go into another angle of it. Now, we have spoken about Congress and the opposition and whatever. Now, see, the government is BJP, right? Now, the BJP has got anti-incumbency. Log gai mata tenka that ye karuna, ten karuna. But what we can see till date, BJP is the best organized. They have got karyakarta on the ground, booth committee ha, tenchi election rally cholta. So, will that has the opposition done enough, you feel, Tujay Ispan, to damage the BJP? Has the Congress done enough, or is it's time for somebody else to take over the role of opposition? Prahar, ऑपोजिशनचा रोल असो सारको आसले जाल्यार सरकार बरो चलता. जेन्ना मनोहर पर्रीकर जेन्ना आशिल्लो तेन्ना ऑपोजिशन तागे रोल बरो आसलो, तेन्ना काँग्रेसी पसून भिताले कितें पर्रीकर एकटाच उलयतालो, बाकी सगळ्यांक कंट्रोल करतालो, की गव्हर्नमेंट तोच उलयता दिसतालो, एवरी गोष्टी टॅकल करतालो. तसो आज आमी पळयला ह्या 5 वर्सां भितर काँग्रेस म्हणून स्पेशलिस्ट फेल जाल्ले आसा. ते तांचे इश्यू घेवपाची पद्दत आसा ती टोटली रॉंग आसा.
गिरीश चोडणकर हो एकटोच लिडर आसा तांचे कडेन आणि बाकीचे तरी तर But there were a lot of mistakes. Sorry, Prahar, to interrupt. But there were a lot of mistakes made by the government. But त्या mistake येन आणले मरे. नो केन्नाच ताणें घेवना. ताणें केन्नाच आतां मायनिंग इश्यू हांगा येदो व्हडलो आशिल्लो ते खंय तरी एक वचून एक प्रयत्न करून घेता लोकां कडेन केन्ना पावना ते जे ग्रामीण लोक आसा हांगा केन्ना तरी कितें जालें फक्त ते येवप आनी ऑपोजिशनरी उलोवप हे केन्ना ते केन्ना बाबा ते ग्राउंड लेवल लोकांची केन्नाच ते इश्यू आतां सावड्ड्या काँग्रेसीचो आमकां भवितव्य काय ना कुडचड्या भवितव्य कशें कांय दिश्टी पडना फक्त दिसता आमच्या इलेक्शनाक हे लोक आयले जाल्यार हे जातले पूण तशें ना आतां हे लोकांनी बीजेपी लोकांनी काम केलां ते काम केलां जंय खंय तरी तांकां अपोज करपा आयले खंय काम जालें ना ते तशें काँग्रेसीन जावं सावड्ड्या जावना जाल्यार हेंय जावना हांगा फाटल्या दिसा एक 2 प्रोजेक्ट जाल्ले तेन्ना काँग्रेसीन एकूय मनीस नाशिल्लो फक्त आजीन मातसो आवाज केलो काँग्रेसीन खंयच मनीस अशें अपोज करपाक खंयच्याच गोश्टी कडेन अपोज करपाक आनी सपोर्टूय करपाक आयलो ते लोकांक खंय आपल्याले बाबा हे करना तांकां आवाज करून तांकां ते पार्टी कडेन पावोवपाक जाय तेय पावना हे 4 पक्षी आसा 4 भितर एकूय दिसना बाबू कवळेकर जरी आता आयलो तरी पूण तागेलो पसून तेन्ना तो काँग्रेसी आशिल्लो तागेला तेन्ना आवाज नाशिल्लो आतां बीजेपी आतां तो बीजेपी पावला पूण काँग्रेसीचो रोल आसा ऑपोजिशनाचो रोल आसा तो काँग्रेस म्हाका दिसता अक्षरशः फेल जाल्या आनी म्हाका दिसता जो ऑपोजिशनाचो रोल आहा तो रोहन खंवटे लोकांचे म्हणणें कितें एक रोहन खंवटे हो बरो लिडर तयार जाल्ला विजय सरदेसाय मागीर म्हणटा पूण रोहन खंवटेन जे ऑपोजिशन केलां ओवरऑल 3 दीस 4 दीस असेंब्ली चल्ली तातूंत रोहन खंवटे रोल लोकांक चड आवडलो कित्याक एकटोच तो एक 20 हांकां हेजे व्हडले बीजेपी एकट्याने टक्कर दिल्ली ह्या लोकांनी लायव्ह पळयलेलें आसा पूण लोकांक कसं आज लिडर अशी जाय कोण आरजी म्हणटा कोण काँग्रेस म्हणटा कोण आनी खंयची पार्टी म्हणटा पूण लोकांक असो लिडर जाय जो रोहन खंवटेन रोल केला तशेंच लोकांक लिडर जाय की लोकांक सामके तात्पर्य सामके ग्लासान दाखोवपाक बाबा हें तुमी केलां तें मनोहर पर्रीकर जे करतालो ऑपोजिशन रोडार तोच लोकांक आज मनोहर पर्रीकराक रोहन खंवटेचो रोल इतलो बरो दिसपाक लागला. What about the BJP? Is BJP organized to go for election? They are organizing. त्यांचे कमिटी मिटींग वर्कर्स आसा कार्यकर्ता आसा तेंचे सगळे सिस्टमॅटीक ऑल सो बेसिकली इवन दो देर आर प्रॉब्लम्स आसा विथ द बीजेपी देर आर लॉट ऑफ इश्यूज कम अप स्टील what do you feel what is the situation as far as going into elections is concerned सध्या तशें इझी ना तशें बीजेपीक आमी म्हणटा कितें बीजेपी सगळे कार्यकर्ता आसा हे आसा पूण तांच्या भितर खूब कडेन फूट जाल्ले आसा सावड्ड्याक आतां आमी पळयता सावड्डे बीजेपीचो जो अध्यक्ष आसा पयलो अध्यक्ष तो आतां म्हाका खंय तो दिश्टी पडना कुडचड्यार बीजेपीचो स्ट्रॉंग होल्ड आसा सगळे हे 4 कॉन्स्टिट्यूशन पयलो पूण खंय तांचे भितर ओल्ड आनी न्यू कार्यकर्ता ते कार्यकर्ता भितर खंय तरी फुटास पूण दाखयना कित्या खातीर बीजेपीन रुलींग आसा फाल्यां तेंच्यांनी हेय केल्लें आसा कितें पोस्ट ऑलरेडी 10,000 वोट पोस्ट केला लोकूय तांच्या आमदाराच्या घरा कडेन सामकी लायनी दिश्टी पडटा 4 आमदारा कडेन आनी हांगा 4 नुसतो सुभाष नुसतो तो काँग्रेस बीजेपी क्लोज आसा आनी त्या कारणान ताकाय बी लायनी खूब आसा लोकांक पोस्टां लागून आनी त्या खातीर कितें दिसता बीजेपीचो एक वेगळो वार जाला तशें भितर ना की बीजेपीचे लोक रागार आहा भितरल्यान अनेक इश्यू आहा मायनिंग इश्यू जाल्लो आसा हांगा मागीर अशी लोकांक अनएम्प्लॉयमेंट जाल्लो आहा लोकांक डेव्हलपमेंट काय okay Prahar we are running out of time I will get back to you a little later Prahar okay we have run out of time for this episode so we will be back.